मारियो लुकास बिगाबाच्या वांगड्यांक घेवन म्हज्या बराबर भाव भयणाक एकठांय करून हांगासर एकठांय जावन फादराची 2 उतरां उलोवंक सोदतां. पयले सुवातेर हांव दिनवासूंक सोदतां आमच्या मोगोळपा अधिकाराक ताणें केलेल्या वावरा पासत. जेन्ना तो आमचे फिरगोजेंत आयलो तेन्नाच्यान आनी आतां मेरेन पासून ताणें जायतो वावर केला. उजार म्हणूं येता गुप्ती सुद्दां ताणें वावर केला. ते आपले एकमतीन आनी गांवच्या लोकांक घेवन हो सगळो वावर ताणें सोंपयत हाडला. पयले सुवातेर हांव इगोजे विशीं सांगूंक सोदतां. जेन्ना आमकां इगोज नासली नासली बरी पूण आमकां बरे भाशेन देवाच्या उतराची परकोटणी जाता ती आमकां पळोवंक मेळनाली वय म्हणून आयकोंकूय मेळनाली. आतां फादर तूं आयलो आनी तेन्ना ही आमची इगोज जायती आनी जायती बरी आनी व्हडली केली. बरे भाशेन बसोन चीट घेवन देवाची उतराची परगोडणी जाता ती बरे भाशेन आमकां आयकोंक मेळटा. दुसरे सुवातेर फादर हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. एक सांतिमतीचें कोपेल हांगासर आमचे इगोजेक तुवें करून दवरलां. एक मागण्याचें घर. जायते फावटी हांव मागण्याच्या घरांत भितर सोदतालो आनी ओगेपणे देवाशी बसोन जेजूशी हांव उलयतालो. म्हजे कोस दूख आनी जायत्यो आळकड्यो पासून चिंतनांनी चिंतून घुस्पतालो तेन्ना पर्यंत हांव तुज्या पांयाशी ही दवरतालो. आनी जितले फावटी हांव तुजेशी येवन उलयता तेन्ना तुज्या जिवाक बरें दिसतालें. तिसरे सुवातेर हांव सांगूंक सोदतां. पळोवंक गेल्यार आमचे इगोजीचे सोर भोंवतणी आमची इगोज काळोखान कशी आसलोली ती आतां दिसाची आनी तशी रातची उजवाडाची जाल्या. बरो तिचे रातचो उजवाड फांकोता आनी पडजळीत कशी दिसता. तिसरे सुवातेर हांव सांगूंक सोदतां फादर तुका देव बरें करूं म्हणटा. सिमित्री पासत जी तुवें सिमित्री बरी केली बरी वाडयली आनी जायते जावन पासून म्हणटात सांवपाडीची सिमितीर बरे भाशेन केल्या बरी नेटयल्या बरी एकमतीन ती केल्या अशें जायत्या जाणांनी पाचारलां. आनी दुसरे सुवातेर हांव सांगूंक सोदतां. आतां एक तयार जाता मिनी ओपन हॉल. जे हॉल आमकां सेलिब्रेशन करूंक आमकां मेळटलें पूण म्हाका खबर ना ताजी उक्ताणी केन्ना जातली ती. पूण आजून पासून काम ताचें चालू आसा आनी हांव आमचे कमिटी आसा तांचे लागीं मागतां जो ताच्या आतांनी वावर सुरू केल्लो तो वावर सोंपोवन पर्यंत आनी ते सोंपल्या उपरांत ताका हे मिनी हॉल ओपनीचें उक्ताणें करूंक आपयचो म्हूण. आनी आतां हांव म्हजे विशीं 2 उतरां सांगूंक सोदतां आनी फादराक देव बरें करूं म्हणटा. गेल्ल्या वर्साक हांव चड बरो नासलो. कोरोना व्हायरसा लागून जायते जाण सोदमली म्हाका ते व्हायरस लागला म्हणून. एमआरसींत हांव एडमीट आसलो. जायते कोस दूख हांवें हॉस्पिटलांत काडलोले पूण देवान म्हाका राखलो. पूण देवान म्हाका राखलो खरो म्हळ्यार फादर तुका लागून. आयज हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना म्हाका रातची न्हीद पडनाली स्वप्नां मेलेलीं सगळीं दिश्टी पडटालीं कोण तरी म्हाका ओडून व्हरतालो आकांत येतालो आनी भिरांत येताली आनी हे भिरांतेन हांव म्हजे दीस काडटालो. एक दीस फादर हांव तुजेशी येयलो आनी म्हजेर एक मागणें कर म्हणून हांवें तुका सांगलें. तेन्ना तुवें म्हाका ऑफिसांत बसयलो आनी तुवें म्हजेर एक मागणें केलें आनी तेन्ना म्हज्या जिवाक बरें दिसलें. आनी जेन्ना हांव भायर सरता तेन्ना तुवें आमकां आशिर्वाद दिल्या उपरांत म्हाका एक तुवें मागणें दिलें आनी तें मागणें म्हळ्यार हें जावन आसा सोडवणेचो तेस. हो हांव सदांच रातचो करतां केन्नाच चुकयना आनी ह्या
मागण्या उद्देशी म्हाका जायतें बरेंपण म्हज्या जिवितान आयलां आनी हांव जायतो बरो जायत गेला. देखून फादर तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी येता ते फिरगोजेन तुवें असो बरो वार करचो म्हूण हांव मागतां. आनी सोंपयता आसतना सगळ्या ह्या आमच्या बिगापा पासत तुवें आमकां बरो तेंको दिलो. तुजे कडच्यान आमी PPC रावन जायतें शिकलो. जावं ती सोंसणीकायेची कशें करूंक जाय, मांडावळ मिसाची बी हें सगळें तूं सजमून आनी स्टार्टून तूं आमकां सांगतालो. देव बरें करूं म्हणटा फादर तुका. आनी भलायकेचे सायबणीचो सदां तुजेर आशिर्वाद हांव मागतां. सगळ्या म्हज्या वांगड्यांक घेवन तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर आयज आमी हांगासर सगळीं वाड्याची भाव भयणां एकठांय जाल्या. तुका आदेश करपाच्या निमित्तान आमचो भाव मारियो आनी भयण इनासीन जायती म्हायती आमकां दिल्या. आनी वर्णना कोत्ताना जावं सिमेत्रीची बदलणी, साती साक्रमेंताचे कोपेल, मागीर तोळी, ओपन एअर, फातिमा सायबिणीचो ग्रोटो आनी जायतें हें सगळें फादर तूं कोत्ताना जायती एकमोत उजार करून केल्या आनी खरेंच आमकां भावार्थान वाडो फायद्याची जाल्या हें हांव अशें समजतां. आनी हें सगळें कोत्ताना फादर जायते दूख कोस तुका पडले. तुवें तें सगळें फाटीं धरून आयज ह्या आमच्या गांवांत कधी करून आमचो गांव सांज जे वाजाचो म्हणटात ते भाशेन आमी एक एकलो ताची देख घेवन हें सगळें बदलोवप जालां तें सांबाळूंक आमचो आवडो. आनी फादर तूं दुसऱ्या इगोर्जीन वेता थंय तुका बरी भलायकी हांव आवडेतां. तशेंच आमकां तुवें जायतीं एसोसिएशनां घडून देवाचें उतर सोजमावन सांगून आमचो भावार्थ गोड तीर केला. आनी ह्याच भावार्थान आनी सायबिणीच्यो मजतीन हे तुवें केल्ल्या सगळ्या देण्या पासत आमी तुजे उपकारी. देव बरें करूं. तुज्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासता. फादर तुका बरी भलायकी आवडेता. फादर तुज्या बरो वावरा खातीर आमी दिनवासता. देव बरें करूं फादर तूं जावन आसा बरो गवळी शेड्यांचो. देवान तुका साबार देण्यांनी भरला आनी ह्या तुज्या देण्याचो उपयोग करून तुवें आमचे फिरगोचे आनी फिरगोजकारां पासत जायतो बरो वावर केला. तुजो वावर फादर खरेंच तोखणाय करपाचो. म्हज्यान म्हणूंक जाता फादर तुवें आमचे फिरगोजेचें रुपूच नवें केलां म्हणून. फादर तूं सगळोच उर्बेन भरलेलो. देवाच्या उतराचो संदेश तूं बरे भाशेन सांगून तो सोजमायतालो. तुजो खेरीत गूण जो हांवें म्हज्या जिवितान अणभवला तो जावन आसा मागण्याचो. ह्या तुज्या गुणां वरवीं हांवें म्हज्या जिवितान जायतें बरेंपण अणभवलां आनी तुजे वरवीं हांव जायतें शिकूंक पावलां फादर. जायतीं वर्सां फादर तुवें आमच्या गांवांत वावर करून आपल्या फिरगोजकारां पासत आपलें जिवीत भिटयलें. बऱ्या गवळ्याक कधीच विसरूंक जायना फादर. आमी तुका केन्नाच विसरची ना. हे सगळ्या पासत हांव तुका म्हज्या काळजाची खोला एकदां देव बरें करूं म्हणटा फादर. आतां तुजी बदलणी जाता आसतना तुज्या फुडल्या जिवितान हांव तुका म्हज्या आनी म्हजे फामिलीच्या नांवान बरो येस आवडेतां. देवाचो आशिर्वाद आनी आमचे भलायकी सायबीन मांयची कृपा सदांकाळ तुज्या सांगाता आसूं.
Dear Father, you have always showed us the right path and corrected us whenever we were wrong. We will miss all that fun and prayers we did together. Thank you for everything, and we will miss you. May Mother Mary be with you always and bless you. Thank you, Father, for everything you have done for us. मोगाल फादर लुईस, देव बरें करूं तुमकां. ही ल्हान उतरां पूण चड गरजेची आनी मोलाची. तुका देव बरें करूं म्हणटा तुजे ल्हानविकायेक आनी देखीवंत आनी तुज्या जिविता खातीर. जायतो वावर तुवें केलोय पिगोचेक आनी सगल्या लोकां पासत. सदांच तुका आमी दिनवासी आसतली. सगल्या तुज्या उपकारांक आनी आदारा सहकारा खातीर देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालो आनी सदां काल तुका बरे भलायकेन सांबाळो. जिवितान ऐश फावो करून म्हूण आमी मागता. गॉड ब्लेस यू. प्रिस्का आनी कुटुंब. Hello, Father. All the best for your future, and God bless you always. It was nice working with you as well for one of the drama, which you gave me the opportunity. And thank you for all that you did for us, for us and for Sankwal. And we are blessed, and we were truly blessed to have you with us. And all the very best. Dio bare koru tuka. Take care. मानवत पादिगार फादर लुईस, तूं आमची फिरगोस सोडून वेता म्हूण आमकां व्हड दूख भोगता. गवळीक फिरगोस सोबेचे वांगडी म्हूण हांव 5 वर्सां तुज्या खाल वावुरलें. जायती कुशलकाय आनी उत्स्फूर्ती मेळटाली. तूं जायतो वावुरलो आमच्या पासत आमकां ओत्मीकपणान वाड दिवंक. इतली सोबीत इगोर्ज तुवें आमकां बांदून दवरल्याय. इगोर्ज बांदतना तूं तुज्या हातांनी वावर केला तो उगडास केन्नाच वेचो ना. तशेंच तुवें आमच्या गांवांत जायतें सोंसलें. सायबीणमायन तुका आपल्या माथा खाल राखलो आनी सांबाळलो. आतां जेन्ना तूं आमची फिरगोस सोडून नवे फिरगोजेंत वेता, आमी तुका खुशाल जिवीत आवडेता. आनी देवाची उपट बेसांवां तुजेर आनी तुजे फामिलीचेर आमी मागता. तुजो वावर फुडें व्हरूंक देवान तुका कुडी वतम्याची भलायकी दिवं. तूं सदांच आमच्या काळजान आनी आमच्या मागण्यांनी आसतलो. Adiós, Padigar. E muito obrigado. Deus boro disse diyo tumka Father. A small farewell message from the Lucas family to our most precious, dynamic priest, Father Luis Alvarez. A big thank you for all that you have offered us, your good hard work in this 9 years. We, the Lucas family, along with the parishioners, were truly blessed to have you in our Sankpal Church. Your faithful and dedicated service which you offered to us will always be remembered. A good preacher, a good shepherd. You never give up on helping in your difficult times. Now, as the day dawns to a new chapter in your life, may God's blessing be upon you as you follow His vineyard. One thing we, the Lucas family, will always remember and appreciate, that you never give up and made any differences within your parishioners. You will always be remembered in our prayers. फादर, आमची भलायकीची सायबीण तुका सदांच राखून दी आनी तुज्या फुडल्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. देव बरें करूं तुमकां फादर. Thank you, Father. God bless you. मोगाल फादर लुईस, तुवें आमचे गांवान आनी आमचे इगोर्जेन वावुरपाक मोग दाखयलो देखून हांव तुका दिनवासता. हे 9 वर्सान तुवें आमचे पासत केलोलो वावर आमी केन्नाच विसोवची ना.
देवान तुजेर सदांच आपलो आशिर्वाद घालचो आनी ताचे मोगान तुका राखचो. बरी भलायकी आनी कुशेलकाय तुका आवडेता फादर लुईस. फादर लुईस आल्वारेस एक बरो गवंडी सांगपाक फिरकोचे जायतीं वर्सां फावो जालो. तुवें आमचे फिरकोसेक जायतो वावर केलो. सोबीत सुंदर फिरकोस बांदली. मागणी करूंक सायलंट रूम केलो. इकोचे भोंवतणी झाडां रोयली. इकोचेक दिलेलीं बाटां सांबाळली. अशे तरेन तुवें तरेचो वावर केलो. हें आमी सांगून काबार जावचो ना. तुजो उगडास आमी केन्नाच विसरची ना. हांव पाद्री विगारा काल संतान दिनवासता आनी त्रेक देवा लागीं मागता सदांच तुका खुशाल बरीत दवरूं आनी बरी भलायकी दिवं. फादर, तूं आमचे सांकवाळ फिरगोजेन आयलोय तेन्ना आतां पर्यंत तुवें जेजूच्या उतरांनी आनी मोगान आमची काळजां भरल्यात. आमी तुजे खातीर बरी सावध मागता आनी तूं वयताय थंय तुका बरी भलायकी आनी तशेंच आमकां आमचे खातीर माग म्हूण मागता. देव बरें करूं फादर तुमकां. तुमी आमच्या फिरगुजेन केल्ल्या वावरा कसर आमी तुमकां फुडले फिरगुजेच्या वावरांत ती बरें मागता. आमच्या लागीं उतरां ना फादर, पूण आमी तुका एकाच उतरांनी मागता की ती सायबीण माय तुमकां सदांच राखतली आनी सांबाळटली. तुवें केल्ल्या वावराक आमच्या लागीं तुका दिवंक कांयच ना फादर, पूण तीच सायबीण माय आनी जेजू तुका भरपूर आशिर्वादांनी भरतली. तुजे मुखली तुज्या वावराक आमी बरें मागता फादर. देव बरें करूं फादर.